मुखेल वोल पोल्यात हो देवाचो मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो नियालाक आदार आमी सगळीं मूल पातकांत थावन जल्माक येता पूण आमच्या बावतिस्माच्या साक्रामेंतांतल्यान आमी पवित्र सभेचे वांगडी जाता आमी मूल पातकांतली नितोल जाता आनी क्रिस्ती जिवितांत भितर सोदता ल्हान आसतना आमकां बरें आनी वायट हाची चड वळख आसना कित्याक भुरगेपणार आमकां तें सजमना तोरणे पिरायेर आमकां बऱ्या वायटाची ओळख सजमून येता जायते फावट असल्या पिरायाचेर तरणाट्यांक सगळेच सारकें आनी बरें दिसता ह्या आधुनीक काळार सगळ्याच्या हातांत मोबायल एक सांगाती जाला मोबायल हातांत नासतना थोड्या लागीं कांयच जायना जेवण ना जाल्यार चलता पूण मोबायल सारको आसूंक जाय आयची भुरगीं तरणाटी तशींच वाडलेलीं पातकाची गुलामां जाल्यात भुरगेपणार मोगान पडत सांगाती आयज एक जाल्यार फाल्यां दुसरो काजारी जिवितांत विस्वास ना फोट मारप हें चड वाडलां आयज जुआवाच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा ताचे सवे रिगून रावतात ती पातक करिनात म्हणजे आमी पातकांत आसाव जाल्यार आमी जेजूक वळखूंक ना तो देवाचो मेंढरो हे जुआवान स्नान दिले तेन्ना पुरगूट केले जेजू संवसाराचे पाप काडटा खुर्सार मरून ताणें आपले रोगत आमचे पासत वारोयले देवान कुमसाराचो साक्रामेंत घडून दवरला एका यादनिका वरवीं आमची पातकां बक्षिता म्हजो थाराव जेजूच्या मोगान रिगून रावंक बरें क्रिस्ती जिवीत जिवंक हांव वावुरतलें